Hi viewers, welcome back again on my channel just Max Radhe Radhe. T20 Town Hall. Mr. अरविंद केजरीवाल जो दिल्लीचो एक्स-सीएम हा गोंयान येवन गेलो आनी मागीर जो टावन हॉलाचें म्हाका कितलें कशें खबर ना, पण कशें लोकांची फकाणाशी जाली अशी दिसली म्हाका. मिमिक्री आर्टिस्ट हे ते हांव रिस्पेक्ट करता ते मिमिक्री आर्टिस्टाक, पूण तरी पूण सेन्सिटीव टॉपिकान मिमिक्री घालप रॉंग. लोकांचे जे मनांतलें आहा पळय तें भायर सरवं जाय आनी अरविंद केजरीवालाक कळोवं जाय पॉलिटिक्स गेम हांगाच स्टार्ट जाता. आतां हांव पळय अरविंद केजरीवालाकूच सपोर्ट करिना. तो NIT आसूं कितें IIT आसूं ग्रॅज्युएट या खंयचो मोस्ट लायक वॉट वी से कितें म्हणटा तें हायली क्वॉलिफायड डिग्री होल्डर आसूं. दिल्ली कितें जालें तें म्हाकाय खबर आसा. कितले तो तळी बांदपा सोदतालो या कितले ते बारीक बारीक पॉन्ड्स बांदपा सोदतालो आनी थंय उदक साठलें, दिल्ली बुट्टी येयली. आनी मेनली कशा अरविंद केजरीवालाकूच रिस्पॉन्सिबल दवरून हितून कांय एक येना, कित्याक सिस्टमूच तशीच आसा. तो एकूच कसा एकूच पुरे इंडियेक चेंज करूं शकना. स्वामी विवेकानंदान सांगलेलें आपले 1000 जाण आपल्या भशेन मनीस दिया, 1000 जाण या 100 जाण कितें तरी आपूण पुरे वर्ल्ड चेंज करतलो. पूण ते मनीस मेळत ना, कित्याक एकवट नासता आमचे कडेन आतां लायक 5 जाणांची एकवट आसना. पयशांची फूट, सोऱ्याची फूट, ड्रग्सांची फूट, गांजाची फूट, सिगरेटीची फूट या खंयच्या जाल्यार इमोशनलाची फूट, ही फूट पडले कारणान आमी आयज डिवायड जायत आसा. आनी मागीर रिलीजन हें तें सगळें मिक्स भाजी करून आमी गोंयाचे आयज वाटोळो करून सोडलेलो आसा. गोंयाक वाचोवपी तुमीच आसा. आतां तुमी म्हणटले आयज आपूण जगता मरे, आपल्याक सॅलरी मेळटा मरे, आपल्या कडेन इतली प्रॉपर्टी आहा तितली प्रॉपर्टी आहा. फाल्यां तुजो एक्सिडंट जालो, तुजो हात गेलो, पांय गेलो, दोळे गेले, तुजे स्कल गेलो, स्कला स्टिचीस पडले, तुजी मेंटेलिटी इतली कशें इतली लायक हे जगान जगपा इतली उरोना जाल्यार मागीर कितें म्हणटलो तुजे कडेन कितें आशिल्लें आनी कितें नाशिल्लें तें म्हणटा पळय. नंगा आता है नंगा जाता है, विदाउट क्लोथ्स येता आनी विदाउट क्लोथ्स वयता. गोश्ट करया, तूं कितली संपत्ती जोडून दवरी, कितलें कितें जोडून दवरी, तें तुजे कडेन उरना. पूण तूं इमोशनल जो आपलो कितें कर्म करता पळय, लोकां खातीरचें कितें करता पळय, तेज्या खातीर तूं यादीक उरता. आनी भरपूरशे अशे बीन थोडे आहा पॉलिटिशियन्स, तांकां आमी जस्ट लायक पोर्ट्रेट स्टोरी घेवन आमी याद दवरता. आनी आजकाल गोंयान या पुरे इंडियेन हेंच कॉमन जाल्लेलें आसा, BJP म्हटल्यार RSSाक टार्गेट करपाचें. पळय हांव एक एक्सेप्ट करता, वन्स अपॉन अ टायम लायक भरपूर वर्सां पयलू हांव RSSान आशिल्लो, पूण हांव तितूंतल्यान बरें कितें शिकलो, हिंदुत्व शिकलो सायडीन सरलो. कित्याक लोकांक मारपाक कापपाक म्हाका आवडना. म्हाजो देव म्हाजें हें सांगिना श्रीकृष्ण नारायण, आनी श्रीकृष्ण नारायणाच्या फुड्याक कोण व्हडलो देव ना, हांव एक्सेप्ट करता. तुमचे सगळे तुमी एक एक आयडियोलॉजी घेवन चलता. क्रिश्चनिटी एक आपली आयडियोलॉजी घेवन चलता, इस्लामीक कल्चर आपली आयडियोलॉजी घेवन चलता. मागीर कशा थोडे ते कट्टर हिंदू म्हणटा पळय, ते आपली आयडियोलॉजी घेवन चलता. पळय कशें आसा, इन पास्टान तुमचे कोणाक मारलेलो जाल्यार तुमी आयजूय तुमी शस्त्र उठयतल्यान ताका मारतले, तितून तुमकां सूख मेळटलें. दुसऱ्याचें मांस खावन, दुसऱ्याचें रगत पळोवन तुमकां सूख मेळटलें हें तुमी चिंतलां केन्ना? ती पापां कोणा भोगतली? तुमच्या नातरांक भोगतली. म्हूण ते पित्रां हें तें आसता पळय ते श्राद्धाक तुमी काडटा वयर, या इवन क्रिश्चनिटीन सुद्दां तुमी एन्सेस्टरांक याद करता. कित्या खातीर याद करता? तेणी कोणा तरी मारलो, कोणाचो रेप केलो आनी तुमचे कशें फुडले जनरेशन वाचयलें म्हणून याद करता. रियलिटी सांगा. हांव सांगता, इवन क्रिश्चनांक सांगता हांव, तुमचे मिसान रियलिटी बीन सांगा. तुमच्या पोर्तुगीजांनी कितें केलें, आनी गोवन क्रिश्चनांक सांगता तुमच्या कशा तुमचे एन्सेस्टर आशिल्ले. तुमी म्हणटा पळय पोर्तुगीज आशिल्ल्यान बरें आशिल्लें, मागीर कशा ब्रिटीश आशिल्ल्यान बरें आशिल्लें, जाल्यार तुमच्या एन्सेस्टरांनी कितें केलें, कशें रेप्स केले, कशें लायक बायलांचे छाती पिळून ओडून काडल्यो, ब्रेस्ट ओडून काडले, अक्षरशा वळवळून मारलो, कोळशे तोंडान घातले, लोखणाचे गरम गरम लायक कशा ते गरम गरम प्लेट्स तोंडान घातले,
जे मेल्टेड लोकोण आसता पळय ते तोंडान घातलें आनी ते तोंडान घालतकीर कितें फील जातलें तें तुमकां फील करपाक जाय. लोकोण गरम करा भट्टीचेर, बरें गरम करा आनी तोंडान घालून पळया. भरपूरशे बायो भरलेले आसात, भरपूरशीं देवळां मोडलेलीं आसात. आनी हांव हेजेर टिका करून सगळ्या क्रिश्चनांक रॉंग म्हणना. थोडे क्रिश्चन खरीच बरीं आसता, मनीसपणान जगता, तेंच्या एन्सेस्ट्रान कितें केलां तितून ती बिलीव धरिना. ती म्हणटा आयज आपूण मनीस जालो जाल्यार फाल्यां सकाळीं आपलो देव राखतलो. तो लॉर्ड जिजस आसूं, अल्ला आसूं, या वॉट एवर थिंग्स. I don't judge anyone based on their culture, based on their religion, based on their caste, color, yeah, whatever things. I judge people based on their present karma. आयज तो कितें करता पळय तेजेर जज करता. कित्याक सगळ्यांक देव चान्स दिता. आनी देवाक आमी डिवायड केलेलो आसा. हो हेजो देव हो, तेजो देव तो, हो असो जाल्यार तेगेलो देव तो तसो जाल्यार तेगेलो देव तो. आरे देवा तूं डिवायड करपी तूं कोण? चड व्हडल्यो डिग्री आसल्यो, व्हडले कितें व्हडले तुवें ग्रंथात वेदात वाचलेले आसूं, या लिटरेचर वाचलेले आसूं, या तुमी बायबल वाचलेले आसूं, या तुमी इस्लामीक कल्चराचो कुरान कितें म्हणटा तें तुमचो बुक्स आहा तो वाचलेलो आसूं. हे तुमच्यो गोश्टी सगळ्यो वाचून सुद्दां तुमी झिरो जाता केन्ना? जेन्ना तुमी तुमचे स्वार्था खातीर कोणाची हत्या करता, कोणाचो जिवाचो तुमी यूज करता लोकांक भंय दाखोवपा खातीर. मातसो कसो रिलिजियस व्हिडिओ जाला तरी पूण कशें आसा, एक थोडी मॅसेजीस आसता त्यो हांव म्हाज्या मनानूच दवरता आनी म्हाका दिसता त्यो गोंयकारांक पावो जाय. आनी हांव कोणाक ऑफेन्सीव ट्रिटमेंट दिना. कित्याक तुमची लायफ, तुमचें डिसिजन. आयज जर तुमी तुमचे कर्मांनी बरे वागले, तुमच्या कर्मांनी बरे रावले जाल्यार तुमकां तुमच्या फुडले पिळगेचे, फुडले जनरेशनाचें कितें बरें पळोवपाक मेळटलें. मरोन सुद्दां तुमकां कितें कशें एक शांती मेळटली. व्हिडिओ चड वाडिना, जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.